सर, हे असेंब्ली सेशन कालूच काबार जालें आनी विरोधी पक्षान ह्या असेंब्ली सेशनाक बरें काम केलें. बेरेस्तारा कोमदिदाद अमेंडमेंट बील सरकारान हाडलें आनी तें पासूय केलें. विरोधी पक्षाचो ह्या बिलाक विरोध आसलो. तुमी ते ओपोज कित्याक केले? केन्ना कायदो हाडटात तेन्ना लोकांक बऱ्याक पासत हाडूंक जाय. तो लोकांक फटोवपाकच न्ही. कायदो हाडटात तेन्ना कोणा पासत तो कायदो हाडटात ते तांकां फोंडां घालपाक केन्ना चिंतपाचें न्ही. तुवें पळयत जाल्यार बील हाडलें तेन्ना हांव उलयता तेन्ना हांवें सांगलां तांकां रेग्युलरायज करपाक म्हाका कसलें ऑब्जेक्शन ना. तूं पळय मगे फर्स्ट सेंटेन्सान आनी हांवें सांगलां ह्या लोकांक गरज आहा आदार दिवपाक म्हूण सामकें कायद्यांनी मांडून घालूंक जाय. कित्याक तेन्ना मागीर खरें बेनिफीट येतलो आनी फॉल्स होप फॉल्स आश्वासन नासतलें. Honourable Speaker, I oppose this amendment because in my respectful submission, this amendment is not intended to help those people who are illegal encroachers on the Komunidad land. In fact, it will do a great disservice to them. It will put them in a trap and it will finish them. तुमी सेशन चालू आसतना अशें म्हणलें की जे एनक्रोचर्स त्या कोमदिदाद लँडाचेर आसा तांकां ह्या बिलाचो कांयच फायदो जावचो ना. अशें कित्याक? हांवें पयलें तुमी पळयलें आसतलें हांवें 2 सुप्रीम कोर्ट जजमेंट वाचले, पॅराग्राफ्स तेजे वाचले आनी हांवें दाखयलां की सुप्रीम कोर्टान सांगलें की रेग्युलरायजेशन ऑफ अनऑथोरायज कन्स्ट्रक्शन म्हणल्यार इलिगल आहात ते सगळे. सुप्रीम कोर्टान सांगलां दॅट दे मस्ट बी डेल्ट वीथ एन आयर्न हँड म्हणलें माफी पासून करपाचें न्ही म्हूण. आनी हिमाचल प्रदेश हायकोर्ट जजमेंट हांवें तो लेटस्ट 5 तारखेर ऑगस्टाचो हांवें तो वाचलो. 2 पॅराग्राफ वा 3 पॅराग्राफ हांवें वाचले थिंगातले 2 पॅराग्राफ आनी थिंगा हांवें दाखयलां रिजनींग हायकोर्टाचो आनी मागीर हांवें सांगला पासून ते कायदो हाडलेलो सरकाराचे जमनीचे हिमाचल प्रदेशान कायदो हाडलो सगळे इलिगल कन्स्ट्रक्शन लिगल करपाक हायकोर्टान क्वॉश केलें आनी एक टायम फ्रेम दिलें ते सगळे इलिगल कन्स्ट्रक्शन काडपाक. सो आतां कितें पळय एक इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा ते एकल्याच्या जमनीचेर ना. म्हणल्यार हांवें मुगे जमनीचेर कितें इलिगल केलें जाल्यार कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ना जाल्यार हांवें बांदलें जाल्यार ओ कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसून हांवें मातशें मायज बांदलें ओर आनीक फ्लोर घायलो तें वेगळें. म्हूण हो कितें हो इशू हिंगा हे लोकांनी तेंचे जमनीचे बांदलो ना म्हूण दुसऱ्याचे म्हणल्यार हो दुसरो कोण कोमदिदाद. सो आतां जमीन कोमदिदादी जाल्यार आमी तो कोमदिदाद भाटकार जालो. ते भाटकारा फुडें वचोन आमी कायदो हाडूंक जाय की ते आमकां सपोर्ट करतले आनी आमकां रेग्युलरायज ते आमकां दितले. हें टावन प्लॅनिंग फुडें लँड रेवन्यू कोड तसले हें वायोलेशन न्ही. हे पासून ओनरशीप रायट्स आसा. सो एक पाटी तुवें कायदो हाडलो कोमदिदादीक पावर दिवन आनी कोमदिदाद खुश आसात आनी कोमदिदाद तुमकां माफी करतले हे सगळे रेग्युलर जातले. आनी कोमदिदाद वय म्हणलें जाल्यार दुसरो कोण बायलो आसा तो म्हणलो कोमदिदादचो मेंबर न्ही आनी कोण स्ट्रेंजर दुसऱ्या गांवाचो तुगे एनिमी पासून जाल्यार तेणे पासून कोर्टान वचून चॅलेंज करूंक जायना. फकत कोणें करूं जाता कोमदिदादेन. म्हूण तूं जाणा केन्ना तूं आतां एक तुगे भाट आसा तूं विकूं सोदता तें तूं विकूं सोदता तेन्ना तुवें ना म्हणलें जाल्यार तुवें रिजन दिवपाक नाका. तो मनीस तुजे फुडें येयलो तो सांगपाक म्हाका तुगे नाक बरो लागना हो तुगे बापूय म्हजी एनिमी आशिल्लो हो तुगे आवयक म्हाका कितें गाडी मारली अशें करून कांय ना. कांय सांगपा नाका. तुवें डायरेक्टली तेका सांगूंक जाता सॉरी आय डोंट वॉन्ट टू सेल माय लँड रिजन सांगपा नाका. आतां हे कायद्यान कितें केलें हे बिलान कोमदिदादीन कन्सेंट दिवपाकूच जाय म्हणलां आनी कोमदिदाद कन्सेंट दिना जाल्यार ते एन्क्रोचर आहा तो ताका अपील दिला एडमिनिस्ट्रेटर फुडें वचपाक आनी एडमिनिस्ट्रेटर पासून ना म्हणटा जाल्यार रिविजन सरकारा फुडें. म्हणलो तूं आतां तुगे बाट विकूं वयता जाल्यार आनी तुवें ना म्हणलें जाल्यार तो मिनिस्टर फुडें वयतलो आनी मिनिस्टर तुका सांगतलो ऑर्डर करतलो वीक म्हणून नाल्यार तूं ना जाल्यार मागीर तूं कलेक्टरा फुडें वयतलो आनी कलेक्टर तुका ऑर्डर दितलो वीक म्हणून
कसलो कायदो देखून हें सगळें बसोवपाक सामकें हांवें म्हणलें तेंगे कन्सेंट बरें करून घेवपा जाय कित्याक एक पाटी ते बरें करून तुमकां कन्सेंट दितात तुमगे सगळें लिगल जातलें म्हूण तुमी एक कायदो हाडून कोमनीदादाची जमीन सरकार हो कायदो हाडटा चोरपाक तुका दिसता कोमनीदाद अग्री करतले मांडून घेतले सो हे देखून हो पयलो फंडमेंटल इश्यू हेजेर कोर्टां वयता तेन्ना हेजेरूय पडटलो आतां डेंजर लोकांचो कितें लोक एप्लिकेशन घातले सगळे डिटेल्स घातले फॉर्माचे प्लॅन लायतले तो कायदो चॅलेंज जातलो आनी एक पाटी तो जजमेंट आयलो ते कायदो कॉस्ट जालो म्हणून तुमगे डिमोलिशन ऑन अ प्लेटर म्हणलो सामकें तुमी बशीन दिता तांकां जेवपाक म्हणलो काबार करपाक तुमकां म्हाका नाका आशिल्लें असलें जावपाक देखून हांवें अमेंडमेंट सजेस्ट केल्लें लॉ फूल प्रूफ करपाक म्हणलो तुमकां प्रोटेक्ट करपाक आनी खंयचो कायदो कोर्टा पासून गेलो जाल्यार चॅलेंज मारलो जाल्यार चॅलेंज भायर पडपाची पूण सरकारान कितें केलें आतां तें बील पास केलें आनी हें बील आहा तेन्ना अन्याय जाला लोकांचेर कित्याक एक पाटी ते लोक वयतले आश्वासन वयतले पयशे फारीक वतले आनी चिंततले आमचें जालें रेग्युलर ऑर्डर येतली आनी मागीर पळय कितें जातलें सर सेशनान ह्या बिलाचेर चर्चा जाताली तेन्ना तुमी अशें म्हणलेलें की जे नीज गोंयकार आसा जे आमचे गोंयकार भाव आसा आनी त्या गोंयकारांनी ह्या कोमतीदादाचेर घरां बांदल्या इल्लिगल घरां बांदल्या तांकां ह्या बिलाचो कांयच फायदो जावचो ना हेजेर तुमकां कितें म्हणचें आसा सो हांवें पयलीं म्हणलो ना सगळे गोंयकार नीज गोंयकारां मेळना हांवें म्हणल्यार मेजॉरिटी आनी कितें मेजॉरिटी म्हणलां आतां एक डेफिनेशन पळोवपा जाय कायद्यांनी कितें हाडलां आनी ते कायद्यांनी एप्लिकंट म्हणलां आनी हांव तें आतां वाचूंक वयता तुका एप्लिकंट मिन्स लँडलेस पर्सन हू हॅज कन्स्ट्रक्टेड अ ड्वेलिंग हावस बिफोर द 28th day of February 2014 on a land belonging to the Komunidad without such land being lawfully granted to him as per the provisions of this code and who has been a resident of Goa for a period of not less than 15 years immediately preceding the said date and includes his family members but in case of his death does not include a person or his family member who owns a plot of land, house, flat or apartment or an undivided share in ancestral property which on the date of making an application has been separately allotted to him. आता हो डेफिनेशन पळयलें जाल्यार तुवें पयलो एक गोंय रावपाक जाय 15 वर्सां एटलिस्ट 15 वर्सां आतां तुमी जाणात की आमचे गोंयकार आहात 15 वर्सां मायज कोण आसतलो उणें कोण आयलो तो पोटली घेवन सो मुळो आमगे गोंयकार पयलीं तूं चिंत कोण पयलीं येतलो आतां हेजेर आमकां डायरेक्ट कळना की गोंयकार भायर पडलो म्हूण आतां दाखोवपाक वयता कितको गोंयकार पासून भायर पडलो पूण हे 15 वर्साचे बेनिफीट पयलो सगळे आयज येयले ते काल येयले ते हे फ्रेज यूज करपाक काल येयले ते लोक तांकां बेनिफीट येतलो आतां हे डेफिनेशनाचे एक उतर आसा हांवें वाचलें तें बट डज नॉट इन्क्लूड म्हणलो कोणाक एप्लाय करूं जायना अ पर्सन ऑर हीज फॅमिली मेंबर म्हणलो तो ऑर तेगे फॅमिली मेंबर हू ओन्स अ प्लॉट ऑफ लँड मुगो तुका आनी कुडको जागो खंय आनी खूंय आसा जाल्यार तुका आनी घर आहा जाल्यार फ्लॅट आहा जाल्यार अपार्टमेंट आहा जाल्यार ऑर अनडिवायडेड शेअर undivided share in ancestral property which on date of making application has been separately allotted to him म्हणल्यार तुका सेपरेट प्लॉट एन्सेस्ट्रलाचो दिलो जाल्यार तूं भायर म्हणून तुगे एन्सेस्ट्रल प्लॉटान शेअर आहा म्हणून तो भितर कित्याक उडोवपाक भायर तुका सो आनीक एक डेफिनेशन बिलान आहा फॅमिली मेंबर आतां तूं तें एक्सप्लेन करूं वयता फॅमिली मेंबर हें पळय तुका डी means applicant spouse son and unmarried daughter and includes grandson, widowed daughter and widowed granddaughter. आता तुम्ही हे दोन्ही
डेफिनेशन वाचली जाल्यार पयले तुमकां खबर आहा कितले गोंयकाराचे दुसरे घर आसात नाल्यार तेंगे वांटो आसा तेंगे एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टी तेच गांवांत नाल्यार दुसऱ्या गांवांत थोडे पासून तेंगे मूळ गांवां वयतात तेंगे आज्याचे नाल्यार बापूयचे घरांत चतुर्थीक नाल्यार वयतात खबर घेवपाक आज्याचे बापूयचे वयतात ते आनी तेंकां आजून रायट आहा थिंगा ते लोकांनी गिव अप केलें ना सो तेंगे रायट थ्रू द बापूयचे आसा आवयचे सायडीन नाल्यार खंयचे शेपाय शेमाय एक ते सायडीन तेंकां रायट येता म्हणलो हे पयले भायर पडले कळ्ळें तुमकां हांव कितें म्हणूं सोदतां आतां सेकंड पार्ट बट डज नॉट इन्क्लूड फॅमिली मेंबर म्हणला आतां फॅमिली मेंबर हू आतां लँडलेस आसूं जाय एप्लिकंट एंड डज नॉट इन्क्लूड फॅमिली मेंबर आतां कितें फॅमिली मेंबर जातलो तेगे बायल तेगे चेडो चेड्याक पासून घर बांद जाल्यार फ्लॅट गेल जाल्यार हो पडलो बापूय सफर जातलो अनमॅरीड डॉटराक हो आसा जाल्यार ग्रँडसन इतले पासून पयस गेले ऑर विडोड ग्रँड डॉटर ऑर विडोड ग्रँड डॉटर हू मे आत्तून चिंत आतां विडोड डॉटर जाल्यार ती काजारी जाली दुसरे घरान तिगे गोवा सायडीन एक रायट येतलो तिका विडोड ग्रँड डॉटर म्हूण तिगे गो मेलो तिगेले गो मेलो तेन्ना तिंगाय रायट आसूं शकता आनी ते लँडलेस आसना आतां ते लँडलेस न्हय जाल्यार तुगे रायट गेलो सो चिंत तूं हें तुमकां दाखयतात येता म्हूण फाटल्या दारान तुका उडयतात पूण हें काबार जायना तूं आजून चिंतलो तें चोया तो कोण हाडटा तेन्ना आमी पळोवया ते कायद्यानी आनीक एक प्रोविजन पिनल प्रोविजन म्हणल्यार तुका जेलीन उडोवपाक पिनल प्रोविजन कसले हाडल्या तुगे आतां केन्ना तूं तांकां सरकाराक कळ्ळें जाल्यार तूं एप्लिकेशनान तूं फॉल्स स्टेटमेंट केला फॉल्स स्टेटमेंट म्हणल्यार तूं लँडलेस न्ही तुगे चेडो बायल ग्रँडसन विडोड ग्रँड डॉटर आनी अनमॅरीड डॉटर आनी विडोड डॉटर हे दीज आर नॉट लँडलेस आनी तें सांपडलें जाल्यार नाल्यार तुगे वांटो खूंय आसा जाल्यार तुगे घरान तुगे पयल कॅन्सील जातलें आनी तुका 2 वर्सां जेलीन घातले आतां कायदो आहा तो एमेंडमेंट केला तो कायदो आहा तो हें मातशें पळयात तुमी The authorized officer shall revoke the order passed under clause 1 and such revocation of the land, regularized or allotted if any, shall stand reverted to the concerned comunidad and the applicant shall be punishable with imprisonment for a term which may extend to 2 years and with fine which may extend to rupees 1 lakh and the offence is cognizable means तुका arrest कोतले आनी तुका जेलीन घातले आनी तूं थिंगा मोतलो पयलीं तुगे घर गेले आनी वयल्यान तूं जेलीन गेलो सो खंयचे गोंयकारा कळ्ळें तेगे बापूयचे आज्याचे घरान एन्सेस्ट्रल मूळ घर आहा थिंगा मूळ गांवांत खंय तांकां शेअर ना कितले लोकांक बेनिफीट जातले सो हें सगळें पळयन हांवें म्हणलां तें मेजॉरिटी ऑफ द गोंयकारांक तांकां बेनिफीट नासतलो पूण सर सेशन जेन्ना चालू आसलें आनी ह्या बिलाचेर चर्चा चालू आसली तेन्ना आमी हें पळयल्लें की ह्या बिलाक तुमी एमेंडमेंट केल्लें हें एमेंडमेंट तुमी कितें आनी कित्याक केल्लें सो अमेंडमेंट हांवें हाडला हांवें पासून सांगलां अमेंडमेंट हाडटा ते कायदे सामको बसोवपाक आनी बसयले एक पाटी बसयलो कायद्यांनी बसता तो कोर्टा पासून केलो जाल्यार चॅलेंज करपाक चान्स ना म्हणलो चॅलेंज केलो जाल्यार पासून चॅलेंज पेटिशन भायर उडोवपाचें म्हणलो हे लोकांचें 100% सेक्युअर्ड जावपाचें 100% रेगुलरायज जावपाचें आनी कोणाचो त्रास जावपाचें न्ही म्हूण म्हाका चुरचूर दिसता की सरकारान आमचें आयकलो ना आनी हें लोकांक फोंडांत घायला